गोवा के अलग अलग इलाकों से हम आए हैं यहाँ। जब हमें ये पता चला कि वामन मेश्राम साहब हमारे साथ में रहेंगे तो हमारा उत्साह और बढ़ गया और बहुत से साथियों का भी और यहाँ पर आए हैं उपस्थिति। आम्ही जाणात एक इन्कलाब जेन्ना येता तेन्ना सगळे मास मोबिलायजेशन आनी मास अवेरनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट। आनी मी पळयलां हें कशे भाशेन आतां रिसंटली श्रीलंकेत कशें जालें, बांगलादेशान कशें जालें, नेपाळांत कशें जालें, ते भाशेन भारताकूय तसलो एक अधिवेशन असलो एक मास मोबिलायजेशन अवेरनेस जावपाची गरज आसा। तेन्नाच एक इन्कलाब एक नवो भारत जावपाक शकता जंय सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटीज इक्वल आसतली, इक्वॅलिटी आसतली आनी कोणाचेर अत्याचार जावपाना असलो मूल निवासीचो एक सरकार जावपाची गरज आसा। तर आमी पळोवपाक शकता की आख्खे भारतभर जे भाशेन हे लोक काम करतात कितें ऑर्गनायज जावन ते आमी पळयतात एवरी डे। आज तांचे कडेन कितें ना, ते फासिस्ट फोर्सीस जे आसात, मिडिया तांचे बरोबर आसा, सगळे ईडी जावं, CBI जावं, CID जावं, पुलीस जावं, सगळे हे कंट्रोल करतात। ताका लागून हे पावरांत आसात आनी मिसयूज करून पावराक ते जे इनजस्टीस जाता, जे विरुद्ध जे झुजतात, आवाज उठयतात, तांकां हे पेनलायज करतात, तांकां जेलीन घालतात। आज आमी पळयला कितले व्हडले व्हडले आमचे एक्टिविस्ट भारताचे आनी कितले व्हडले व्हडले ऑफिसर जे अपरायट आशिल्ले तांकां हेणी बंदी करून दवरला। ते संजीव भट जावं, उमर खालीद जावं आज जेलींत आसात। तांकां असले दुर्दैव कित्याक भोगचे पडले, कित्याक ताणें आवाज उठयलो। वॉयसीस ऑफ डिसंट हांकां लायक जायना, जे ह्या अत्याचाराचे विरुद्ध उलयतात ते तांकां लायक जायना, ताका लागून ते हांचेर जुल्म करतात। तर आमी जे आसा, आमी आम आदमी जे आसा, आमी अशें ओगी बसून पडून अशे बेश्टे अफसोस करून कांय फायदो ना, आमकां काम करचें पडटलें। आनी हे जे भितर आसात, जेलीन घातिल्ले आसा, हजारांनी लाखांनी लोक आसा भितर, जे बरे शिकिल्ले लोक आसात, तातूंत बरे बरे कार्यकर्ते आसा आनी बरे बरे इंटेलॅक्च्युअल्स आसात, त्या जेलींत आसात आनी आमी हांगा एन्जॉय करतात एक फ्री लायफ। पूण आमची एक जापसालदारकी जाता की आमी तांच्या बरोबर रावचे, तांकां न्याय दिवचे खातीर आमी झुजचे इन वॉट एवर पॉसिबल। प्रोटेस्ट जावं या लेखन जावं, बरोवप जावं, आमी करपाक जाय। आनी हे जे आख्खे भारतभर जे वातावरण जाल्लें आसा आज, ते वातावरणाक बदलुपाक एक पॉझिटीव वेव हाडपाक आमी कार्य करचें पडटलें। गोंयांतूच तूं पळयलां आसतलें, हांगाचें सरकार BJP सरकार आसा आनी ताका चलयपी RSS आसा आनी ते कशे भाशेन हे आपले सरकार कशें चलयता तें आमकां सगळ्यांक खबर आसा। तर आमी हांगा गोंयांत एक इन्कलाब हाडपा खातीर आमी सगळ्यांनी मेळून झुजचें पडटलें। आमचे भितर कांयच भेदभाव आसपाक जायना। आमी ST, SC, OBC, आदिवासी, दलित, मायनॉरिटी सगळे मेळून काम केल्यारूच हांगा एक पॉझिटीव चेंज येवपाक शकता। आनी आतां 2027 इलेक्शन बी येवपाचें आसा आनी आमकां खबर आसा ते तयारी करपाक लागल्या। ते कोणाक एक नफरती भाशण दिवपाक कोणाक इन्वायट करपाक लागल्या। लास्ट टायम गौतम खट्टर येवन गेलो, ताच्या पयलीं राजा सिंग येवन गेलो, अशें ते पोलरायजेशन करपाचें काम करतात। तर आमी पोलरायज जावपाक दिवपाक जायना आमच्या लोकांक। आमी एकवटान रावपाक जाय आनी एकवटान रावले जाल्यार आमचें भविश्य आसा।